दैविक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक मायमोगाचो स्वागत। हेच्या सुवातेन जेजू जागृत रावच्या विशयान उलयता आनी आमी जागृत रावचे कशें, जागृत रावचे भिरांतेन न्हय, जागृत रावचे आमकां दिल्या जबाबदारेन विश्वासी रावन। आनी आमी जागृत रावचे आमकां कळून येता आमच्या मागण्या जिविताद्वारे, आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे, सेवेच्या जिविताद्वारे आणि आमच्या काळजाच्या पवित्रपणाद्वारे। एका क्रिस्तावांक ताच्या भावार्थाचो दिवो कुरपेन आणि मोगान जळतो सांबाळूंक आपोवणे आसा। आनी आमी अशें जियेतना जागृत रावून देवाक विश्वासी रावून जियेत आसतना देवच आमकां मेज तयार करतलो आनी आमकां वाडटलो आनी आमच्या संगताक बरी संतोष पावतलो। तर असले सभासकेचे जिवीत आमी आपणावंक देवाची कृपा मागया। सदांच जिवितांत जागृत रावया।